सर अरे बाबा बदकून बाहेर घालतो या थँक्यू. करपाचो सगळ्यांक रायट करून येईल प्रचार आमी करतले टायमा प्रचार सदां करता ते गेले 3 इलेक्शनां हांव जिखला प्रचार ताणें केला हांवें केला नविद्यात कांय ना जाता फक्त कितें जाता केन्ना केन्ना कॅन्डिडेट नवे आसता ताका बावड्याक कळना कोण ते लोक ते फुडें बसले कोणाचे लोक ते खंयचे लोक ते एक आहा की ब्रँड दॅपो इज बिगर दॅन ब्रँड BJP दॅपो म्हूण म्हाजे वोट चड मेळत BJP मेळना सगळ्या कडेन मेळत BJPन दॅप्याक तिकीट कित्याक दिल्या तांचे भितर कोण नाशिल्लो तिकीट घेवपी लायकेचो म्हणून ताका दिल्या न्ही कितें आमचे मतदारसंघात जे थोडे वोट म्हाका पडटाले ते वोट पल्लवी दॅप्याक पडपाक शकता लेट इज एडमीट आनी ताजें एक आमी हेंय करपा जाय प्रेजूय करपा जाय आनी सांगलें की आपूण सगळे लोकां मदीं गेले आनी कितें इश्यू तुका कळ्ळें आनी म्हणलें अनएम्प्लॉयमेंट हो एक मेजर इश्यू आज देशान लोकनिती CSDS म्हणून सर्वे जाल्या ताजेर ताणें म्हणलां की इनइक्वेलिटी अनएम्प्लॉयमेंट आनी इन्फ्लेशन आर बिगर इश्यूज दॅन इमोटीव इश्यूज आज इमोटीव इश्यू BJP खंयचो वापरता राम मंदिराचो आज रामनवमी पूण राम राज्य इंडियेन ना राम राज्य जर आशिल्लें जाल्यार इनइक्वेलिटी आसपाची न्ही अनएम्प्लॉयमेंट आसपाची न्ही आनी गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट आहा तें पल्लवी दॅप्याक वालोवन आनी सारकें आयडेंटिफाय केल्लें आहा इज द हायेस्ट इन द कंट्री इट इज मोर दॅन द नॅशनल एवरेज इट इज 10% अकॉर्डिंग टू CMI आनी CMIचेर प्रेशर घालून आतां फुडले फिगर्स पसून काडला भायर येवपाक ते दिना सो सत्य परिस्थिती अशी आहा की गोंयचे लोक कितले आमदार फुटले आसत कितले भाड्याचे बैल हाडले आसत पूण लोकां मदीं अनएम्प्लॉयमेंट हो इश्यू आसा आनी हो इश्यू केन्नाच इग्नोर करूंक जायना कोण बाबू कितें म्हणून बाबू आलगांवकर वॉज फ्रॉम धारगड ब्रॉट टू मडगांव नाव ब्रॉट टू फातर्डा सी यू कॅन्ट इम्पोर्ट सो मेनी थिंग्स ना बट एक मरे हें जालां की अलायन्स अजून पावना पावतले मरे पावतले मरे पळय हांव म्हजी स्टायल कशी आहा की एक करून ते पल्लवी दॅप्याक फुलोवपाक मिटिंगी घेता ते आमी फुलोवपाक दिवचे ना आमी एक वर्कर मिटींग घेतले मागीर आमचे वर्कर आनी तांचे वर्कर दाखोवचे चल आनी हें हांगाच न्ही हें मडगांवांनी घेतलें मडगांवांनी ताका दिगंबराक मडगांवांत गल्ली गल्लीन येतले आमी चल पळोवया ताका सांगून की वील कम टू मार्गो शो स्ट्रेंथ वील सी वॉट इज हू स्ट्रेंथ ते आतां सरकार तांचे कडेन आहा आनी दादागिरी चालू आहा आनी सगळ्याक जॉब प्रॉमीस केल्या दिगंबरान एक कावन्सिलराक 2 जॉब प्रॉमीस केल्या कावन्सिलर मडगांवचे आहा तांकां मडगांवचे पडूंक ना वॉर्डाचे पडूंक ना आपल्या भुरग्याक नाल्यार आपल्या भावाक जॉब दितलो बाबा हाजेर ते आसात नाजाल्यार मेजॉरिटी मडगांव म्युनिसिपालिटीची दिगंबरा कडेन ना मेजॉरिटी म्हजे कडेन आहा हें हांवें प्रूव करून दाखयलें आहा 15-10 करून नाल्यार झक मारीत कायदो बदलचो पडनासलो ताका कायदो बदलून ताणें घटनेची हत्या केल्ली आहा की लोकशायेन सिक्रेट बॅलट म्हणटा तो कायदो आसतालो हांगा कितें उडो दाखोवन वोट मारपाक लायतले हो मॉडल तो पळयलो घाली सो तो मॉडल आमकां तसलो नाका वी वील गो टू द पीपल वी वील गी दॅट फायनली वी हॅव अ फायटर वी हॅव एन एक्टिविस्ट हू फायट्स फॉर पीपल्स कॉजीस ही वील गो टू द ग्रास रूट एंड वील लास्ट 4 months हू दिगंबर इज वॉट टायप ऑफ अ फायटर ही इज तो हें मरे बिजुडो धांवलो कित्याक तो कसलो फायटर तो आज काल मेरेन काँग्रेस म्हणून झगडटा मागीर देवाक फटयता आनी मागीर BJPन वता तूं फायटर म्हणटा असल्या लोकांक पूण तुजें डेफिनेशन ऑफ फायटर इज रॉंग कसलो फायटर तो वॉट इज दी वॉट फॉर खंयचे
कोजा खातीर झगडला तो सांग म्हाका तूं कोंकणी खातीर झगडला गोंय राखपा खातीर जॅक सिकेरीन हें केलें ताजें पुतळो बांदपाक विचार आयलो ताजे तकलेन क्रिस्तांवांची मतां घेवन इतल्या वर्सां जिखला कितें दिलें तांकां परतें इन रिटर्न कितें दिलें मार्गांवान फातोड्डा लीड घेवपाक अशें ते पळया रे लीड बीड म्हणटा पळय ते व्हडले फिगर्स आनी व्हडली शापाकां उलोवपाची म्हाका संवय ना आमी खालतीपणान वचपी आमचो कॅन्डिडेट खालतीपणान फुडें वचपी आमी लोकां मदीं वतले आनी पळयतले आनी तुका एक सांगता बाबा देंप्याच्या बायलेक मतां चड पडपाची दिगंबर नाशिल्लो जाल्यार दिगंबर म्हणटी पनवत आनी ही पनवत तांकां लागतली कित्याक देवाक फटोवपी एकलोच पॉलिटिशियन आहा जगान जो सांगपी की देव आपल्या कडेन उलयता आनी मागीर आपूण फटींगपणां करता तो एक दिगंबर पळय जितलो मोग मेवलो ह्या दिसांनी कॅम्पेनिंगाच्या टायमार ते सगळे सोमेस्त गोंयकारांच्या नांवान आनी आमचे सगळे अलायन्स पार्टनराचे लिडर्स आसा हांगा सगळे जे लोकांक त्रास जाल्लो असो जावं ते शेतकामती नुस्तेकार मायनींग डिपेंडंट पीपल यूथ अनएम्प्लॉयड यूथ आमचे बायलांचे अस्तरेचेर जो अत्याचार जाला सगळ्यांच्या नांवान आयज नॉमिनेशन आमी फायल केलां कॅप्टन तुका कितली खात्री आसा तुमी जिखतले म्हणून म्हाका दिसता लोकांनी ऑलरेडी आपणाचो वर्डिक्ट दिल्लो आसा जो रिस्पॉन्स आमकां लोकांचो मेळटा म्हाका दिसता 7 मे दीस एक सुनामी जावपाची आसा आनी 4 जून हिस्ट्री वील बी क्रिएटेड अनएम्प्लॉयमेंट कित्याक जाल्लो आसा रॉंग पॉलिसीज ऑफ दीस गव्हर्मेंट सिंपल एग्जाम्पल घेवया मायनींग डिपेंडंट पीपल 12 वर्सां जालीं पयलीं मायनींग बॅन केल्लें आनी तांचो वरिश्ठ लिडर तेन्नाचो आमचो स्वर्गीय मनोहर पर्रीकार ताणें अशें हात करून सांगुल्लें आय बॅन्ड म्हण जितलीं इलेक्शनां जाता 6 म्हयने पयलीं हो सरकार सांगता मायनींग स्टार्ट करता लोकांक ते फोटींग आश्वेशनां दिवन इतलो त्रास जाल्लो आसा की आतां आमी विचारूंक सोदता जो प्रधानमंत्री आतां येवपाचो आसा 27 काय 28 तारखेर आपणाचे ते व्हडले मिनिस्टर घेवन तांणी सांगपाचें तो कित्याक येता माफी मागपाक येता की सगळे फोटी मारलेल्यो म्हूण काय आनी एक आश्वेशन दिवंक सोदता हाका लोक गोंयचो विचारतलो कित्याक तो व्हडली फौज पासून घेवन आयले जाल्यार आमचे सावथ गोवाचे 5 पांडव जे आसा जे काँग्रेसीचे LOP बाब युरी आलेमांव बाब एल्टन डिकोस्ता बाब विजय सरदेसाय बाब कॅप्टन बेन्झी विएगस आनी आमचो क्रूज सिल्वा हे 5 पांडव मोदीची फौजीक कावरवांक धांवडावन घालतले तुम्ही मायनिंग सुरू करतले 70 इलाका हांव मायनींग सुरू करचो ना आमचो सरकार करतलो कित्याक आनी जे सांगुल्लें 35,000 कोटी स्कॅम आसा आयज पासून 35 रुपयाय येवंक ना ताजेर ताणें उलोवपाचें दॅट मिन्स फक्त सत्तेर येवपाक ताणें हें केल्लें आय फायल्ड एफिडेवीट आनी जे एफिडेविटाचेर दिवपाक जाय इन्क्लुडींग आमचे कितें रिक्वायरमेंट एज पर दॅट लेट डावन प्रोसिजर आमी ते दिल्ले आसा फक्त आमकां ते मातशें ते लिस्ट ते फॉर्मेट आसा ते धाकटे पडले कित्याक आमचे जे एसेट्स आसा ताका जागो जावंक ना बरोवपाक आमचे जे एसेट्स आसा ही गोंयची जनता आमचे एसेट्स पळय आसा जे नुस्तेकार आमची एसेट्स पळय आसा हे सगळे ट्रक ड्रायव्हर्स टॅक्सी ड्रायव्हर्स मोटरसायकल पायलट हे आमचे एसेट्स जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा हे आमचे एसेट गोंयची सगळी जनता आसा ती एसेट ते बरोवपाक आमकां तितलो स्पेस मेळोंक ना कित्याक आज जे आमचे बाब कॅप्टनान जे नॉमिनेशन फायल केलां एंड दीस इलेक्शन इज बेजिकली ऑफ द कॉमन मॅन कॉमन पीपल इट इज मनी पावर वर्सीस पिपल्स पावर आनी जो प्रतिसाद आमकां मेळिल्लो आहा जो गोंयभर जो काँग्रेस पक्षाक उत्तर गोंयांत आनी दक्षिण गोंयांत दोनी कडेन जो प्रतिसाद आमकां मेळिल्लो आहा वी आर व्हेरी कॉन्फिडंट that the people will give a befitting reply to all these ghatkis, all these lapids, all these people will get a befitting reply. कित्याक वयता वयता थिंगा जो रिस्पॉन्स बारीक लोकांचो and the cadre also of the Bharatiya Janata Party. The cadre of the Bharatiya Janata Party also felt, or Bhai Manohar Parrikar also felt that Baba should not be on board.
they are also affected today. And today in his affidavit, in the case side, he has, Amit Patkaran सांगितले ते भाषेत, we have declared that there is a criminal case put on him of the agitation happened during the double tracking revolution, ji kranti झाली. We have an asset in the form of Captain Viriato Fernandez, who has always fought for Goa even before we becoming MLAs. And I am confident that the Congress party and the India Alliance have given these candidates, आमच्या दोन्ही कॅन्डिडेटाक एक बोर्ड करपाक, लोकसभेन वचपाक खासदारालें काम केलें, थिंगा वचून भोजपा आसपाच्यो. आय एम कॉन्फिडंट that he and our Ramakant Khala, both these voices, or goinचो आवाज or देशाचो आवाज जातलो, he will raise all these things as a united opposition. We raise whatever is to be needed with regards to Madai, with regards to unemployment, with regards to the financial crisis that the state is going through, with regards to resumption of mining. All these things, all these issues are relevant, especially unemployment. All these issues, because we have the highest unemployment index in the country, one of the highest. And ही नीति आयोगा सर्टिफिकेट प्रधानमंत्रीन या प्रमोद सावंत सरकाराक दिलेले. So this double engine सरकार, I believe, is already derailed. Both their engines have failed, and we are confident with all our alliance partners that we will win with a thumping majority. युरीबाब, काल भंडारी समाजाचे यूथ एक तुजे कडल्यान एपॉलॉजी मागलेली. एक जीत आरोलकाराक तुवें लापीट हो शब्द वापरलो. राव एक माझी हें जावन दी, कंप्लीट जावन दी. तुवें लापीट म्हणलो म्हणून आज तुवें तो परत शब्द यूज केलो, पूण एक्झॅक्टली लापीट तुजे भाशेन कितें म्हणून? सरकार लापीट हो सरकार जो आहा लापीट. आनी 8 जागे आमी गेल्ले, तूं कितें दिसता तें लापीटा मिनींग कितें फायंड आउट कर मरे तूं. वॉट इज द मिनींग ऑफ लापीट? तुझी भाशेन कितें काय म्हणटा? अरे मुख्यमंत्र्यांनी म्हणला की अनपार्लिमेंटरी वर्ड्स वापरचे न्ही म्हणून. अरे बाबा, I have not taken any personal name of any MLA. You check in my speech. But on behalf of the Bandari कोंकणी Samaj, शब्दकोश लापीट म्हणल्यार कितें हें मुख्यमंत्र्यान वाचचें. मुख्यमंत्री खंयची भाशा चड बरी उलयता ती म्हाका खबर ना, पूण ताजी भाशा खंयची ती. आमी कोंकणीवादी आनी आमी कोंकणी खातीर झगडल्या. आनी लापीट म्हणल्यार अनपार्लमेंटरी जायना. लापीट म्हणल्यार तूं चॅप्टर बरो हें कितें रे नॉटी इंग्लीश भाशेन जर हें करतलो जाल्यार नॉटी न्ही तुमी. हांगाच्यान थंय उडी मारता ते कोण तुमी? बरे आशिल्ले बरे भुरगे आशिल्ले जाल्यार लायनीन रावपाचें मरे एक सायडीन. हांगाच्यान उडी मारताले, थंय वतले, देवाक फुटयताले, जाय ते करतले, आनी लापीट म्हणचें ना. बरें आयलें मरे तुमी. आनी अनपार्लमेंटरी कसलें पार्लमेंटरी? पार्लमेंटान वचून कितें उलोवंक जाय तो उलयतलो पार्लमेंटरी. आतां हांगा सगळें उलोवया. कितें ओपोजिशनाच्या तोंडाकूच लॉक घालूंक उठला खंय येला? अजून मेरेन तरी लोकशाही आहा गोंयांत आनी देशांत. हय, सुदीन ढवळीकर एक स्टेटमेंट केला की डबल ट्रॅकिंग जायच म्हणून. सुदीन ढवळीकर म्हणटा तो खरो तसो पळयतलो जाल्यार शेड्डो म्हणल्यार कोंकणीन कितें? कॅमेलियन. कलर चेंज जाता. ताणें महुआ मोइत्रा बरोबर रावन डबल ट्रॅकिंग म्हणटा तें सगळ्यांत व्हडलें अरिश्ट गोंयकाराचेर हाडला म्हणून TMC बरोबर अलायन्स करता म्हणिल्लें. आतां तो झक मारी तें चेंज उलयता कित्याक हें लोकसभा इलेक्शन जातकच ताका ड्रॉप करपाचें आहा. आनीक युरीन जे मनशान नांव घेतलां ताका मंत्री करपाचें आहा. हें ताच्या आंगार आयलां म्हूण ताका हें उलोवचें पडटा. आनी सुदिनाचें हांव काकूट करतां. सुदीन म्हणटा सिनियर लिडर, ताका हें सगळें करचें पडटा आतां बावड्याक. कित्याक ताणें ताचें अस्तित्व राखपा खातीर, अस्तित्व कसलें MG पार्टीचें न्ही, तें आपलें कॅबिनेट बर्थ राखपा खातीर. सुदीन म्हणटा सिनियर मनीस असलें केन्नाच उलोवपी न्ही, पूण ताका हें आतां असलें उलोवचें पडटा. कित्याक उलयना जाल्यार तो उरना. ही खरी परिस्थिती आहा. आनी हें जर फट आहा जाल्यार तूं BJPच्या टॉप लिडरांक विचार, सुदिनाचो फिचर तांच्यान सांगूं जाता काय म्हणून पोस्ट इलेक्शन. चॅलेंज म्हाका, हांव चॅलेंज करता मुखेलमंत्र्यान सांगलें जाल्यार की सुदीन कॅबिनेटान उरतलो फुडें म्हणून ताणें सांगचें. हें सांगचें आनी कांयच सांगचें न्ही. हें जातलें तें जातलें, बरें जातलें वायट जातलें तें नाका. सुदीन उरतलो काय ना हीच सांगची. चल एक फोटो.
Vidman Sevadal of us. Yeah, come. No, sorry, because he has to go. He has to go. Yes. Please, quickly. Right, Maria.